हांव व्हॅनची सारकी हायट धरली कित्याक हिंग उदक पावसान भरपूर उदक वतालें आनी आमगे सिवरेजी होंड मारलें ताका लागून हांव सारको हाटी पडत हेजे बाबा हिंग कितें कर शहर पास काबार जायन आम करया म्हणजे आयज तेणें काम कमेस केलां हांव देव बरें करूं म्हणटा आमगे बाबा व्हॅन आयज आमी कोलवा तडबोडा आहाय आनी आयज हिंगा डांबराचें काम चालू जाल्लें आनी एक फावट डांबराक काम चालू जालें म्हणटरी हिंगा कोण तरी पांच येवन उबो रावलो आनी डांबोर घालपा लागलो पांचान उबो रावपाचें हांव म्हणा हे वड तेगे म्हणटा तेगे वडान डांबोर घातले तो उबो रावपाकूच जाय आनी काम करून घेवपा जाय बट लोकांक मिसगायड करूं शिरपणा आयज हिंगा मिसगायड करपाची ट्राय केलो आहा आयज जेन्ना डांबोर घालपा लागले थोडे जे मनीस आतां हे दिसांनी BJP जॉयन जाले ते मनशांगेन हिंगा एक बायट घेयलो आनी बायटाचे ते उलयताय हें काम BJP कोता हांव नको हें काम BJP कोत म्हणून पडपाक गरज केसो आसा कित्याक आतां इलेक्शन चलता इलेक्शनाक कोड चलता आनी तुमी लोकांक कितें सांगो सोदता म्हणजे काम रस्तो BJP कोता आनी BJP कोट मारना तेमी आतां थोडे रस्त्या नांव घाले आनी अप्रूव्ड म्हूण सायन म्हणा हाडे हें म्हाका सांग पूण जे हे रस्त्या जे अप्रूवल आहले ते बरे पयलीं जाले 3 म्हयने पयलीं जाले ते भाशेन सायरान सांगिलां 2 म्हयने पयले आमकां वर्क ऑर्डर बीन आहलोली आतां इंजिनियरानूय सांगिलां 2 म्हयने पयलीं हेजी वर्क ऑर्डर आहली म्हणून सो म्हाका दिसता लोकांक फटोवपाचें बंद करपा जाय आनी तुमकोडे जरी तर डॉक्युमेंट सारके आहाय ते आनी लोकांक दाखोवपा जाय बेश्टें हें काल पळय सायन मान हाडोस हें म्हाका सांग अप्रूव म्हूण तें दाखोवन लोकांक फटोवपाक गरज ना तुमको जरी तर वर्क ऑर्डर आनी लोकांक दाखोवची आनी सारकें क्रेडीट कोणा आहा तें तुमकां दिचें देव बरें करूं म्हजें नांव झेवियर रॉड्रिगीस आनी हांव रावता 3rd वॉर्ड आनी म्हाका आमगे पात्रांवा कडेन 2 क्वेश्चन विचारपा जाय बाबा ही वर्क ऑर्डर दिल्यार कितलो तेंप जालो 2 म्हयने जाल्यार हो आसलो आमगे कोलवा हॉट मिक्स आसा तो आमगेलो वेन्सी कोत्ता सगळ्या कोरमोड्या केळशे ओळ्या बाणाल्या कोलवा आनीक आयज आमगे पांचान हे हांव 3rd वॉर्डार रावता आनी हे मुगे सपोर्टर्स हे बोट दाखय ते सपोर्टर आनी हे सपोर्टरांनी आमगे वार्डाक बाब मिनीन म्हूण तेका आमी निवडून हाडलो आनी तेका आमी निवडून हाडले तेदूच सांगलोलें बाबा आमी सांगता तेशी तुवें रावपा जाय म्हूण तो आमी सांगता तेशी रावनासतना आतां तो हॉट मिक्स थिंग स्टार्ट केला आनीक आमकां बी कोणाक सांगलो ना तेणें कोण BJP कोण मनशां हाडले आनी थिंग तेणें बायट घेयल्या बायट गेले उपरांत तो सांगता हे रस्ते आपल्यान ही ऑर्डर हाडल्या वर्क ऑर्डर हाडल्या आतां त्या पात्रान सांगिल्ले ते भाशेन 2 म्हयने पयलो हो रस्ते काम पास जाल्लें आनीक थिंगा तेणें म्हाकाय फोन केलो ना म्हण आपल्याक सपोर्टरांक हे सपोर्टर ते गेले हे निवडून हाडपा सारकें मेन सपोर्टर वचूं वो आनी वचूं वो आनी आयज तो आमकां सांगनासतना तेणें कोण 4 जाण बोडकां हाडले आनी थिंग तेणें बायट घेयला कितें म्हूण बायट घेयला तो खबर ना आनी म्हाका चोयन तो सांगता हें कितें वायरल कर आनी आपल्याकूय धाड म्हूण तेसो बायट आमी जायते चोयलाय बाबा आयज तो निवडून येयलो जाल्यार आनी तेका आमी सदां सपोर्ट गी येयल्ले आयज आमी हिंगा उबे आहाय थिंगा आयज ऑगस्टान तेका निवडून येयल्या 2 वर्सांतलीं तेका हांव सांगत आसलो बाबा पात्रांव तुवें मुखार यो तुवें जाय म्हाका वो पात्रांव हिंगा सांगता पावसा उदक वता बोना हिंगा आनी तुका हांवें एसोसिएशन दिल्लें बाबा हिंगा आमी काम कोतलें म्हणगेन आतां तुका रस्तो पास तुका हॉट मिक्स घास न्हू 2 म्हयने पयलीं तुका सांगलें बाबा हे रस्तो हॉट मिक्स करताय म्हणून जाल्यार आज आमगे 5 निवडून हाडलो तो तुका तेका खबर आसतली 5 कोणें हाडलो तेका निवडाय न्हू जाल्यार आज 5 थिंगा 4 जाण बोडकां घेवन आमकां फोन करपाक कोण आसतना तो त्या 4 जाण बोडकां घेवन बायट घेता जाल्यार तेणें म्हाका फोन कित्याक केलो ना काय म्हणल्यार तूं येवपा ना म्हूण सांगत तो अरे येवपा ना म्हणून आन्सर कितें तुवें म्हाका फोन करून आसलो तूं कितको कळ्ळें येवपा ना म्हणून तूं त्या मनशां हाड जाल्यार तूं आनी फोन कितको करतलो जाल्यार हिंग उदक वता ना आयज 2 वर्सांतलीं ताका येयल्या तेणें कितें केल्लो चोय हें सांगोच तेणें कर म्हणून आनी आतां तो हिंगा हे हॉट मिक्स घालता हो हॉट मिक्स 3 म्हयने पयलीं हांवें पात्रांक सांगलोलें हो हिंगा हॉट मिक्स घालपा सांगलें सांगना रे आनी हो काल पयर कोणागे कितें आण दाखयत न्ही म्हाका सांगतो आपल्यागे फोनाचेर कितें ऑर्डर आहाय काल पयलीं ऑर्डरान 2 म्हयन्या पयलीं ऑर्डर केसो कर कोता आनी आमकां हे सपोर्टरा तें सांगनासतना ते 4 जाण बोडकां घेवन थिंग तो कितू फिशरमॅन वळखता आं निजा फिशरमॅन आमी मरे मुगे शेपाय फिशरमॅन मुगे पाय फिशरमॅन आमी फिशरमॅन हें सांगोन तेका हांव सांगता हेज्या मुखार तुगे काम आहा तूं कर म्हूण आनी येतोय पंचायता मनीस म्हजे बारबर आहा येतोय तेज बरोबर कोण पंचायता मनीस आहाय तेणें दाखयचें आनी तेज बरोबर 3rd वॉर्डाक
कोण तेका सपोर्टर आहे आणि कोण तेच बरोबर आहे तेवूय तेणे म्हाका दाखोवचें हें सांगून मुगे 2 उतरां काबार करता देव बरें करूं.